आमचो तूं मोकोरताय आमची मोदे जेजूक धाडटाय हो मोग ओळखून दिनवासाको आपले जिवीत तुका भेटूं तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावार्थ विश्वास मोगून जाता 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 सगळ्या मनशांक काळजांत दवरून तांची भक्ती आपली करून जेजू वरवीं तुका बोजूं जेजू वरवीं जिवीत जोडूं तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावार्थ विश्वास मोगून जाता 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 तुझे उतर आमकां पोसों जेजूची कुडरोको जेवण तुझ्या उतराक काळजां उगडूं तुझ्या जेवणाक आशेन बसूं तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावार्थ विश्वास मोगून जाता तुझे कुटुंब एकठांय जाता भावार्थ विश्वास मोगून जाता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमची सोवे आसूं प्रितीच्या भावा भयणीनो व्हडे भक्तीन भावार्थान आनी संतोषान बरोवन आयज भाग्योन इस्तेवाची परब समोरमूंक आमी एकठांय जाल्या पवित्र सभा आयज पवित्र कुटुंबाची दोबाचीक परब समोरमता देखून आयच्या परबेचो विशय जावन आसा पवित्र कुटुंबा सारको आमच्या कुटुंबांनी मोगाचो तेवो सांबाळूंक भाग्योन इस्तेवाक विनवया स्तोत्रकार अशें म्हणटा जर तुजें घर सर्वेस्पर देव बांदिना जाल्यार बांदप्यांतलो वार फुकट आनी निर्फोल जो देव मोग तोच ओरोम आनी शेवट लग्नीक कुटुंबीक जिविताचो लोक संस्कारांतल्यान गो बायलेक देव एकामेकाचो मोग करूंक मोग घेवंक आनी मोग दिवंक आपणे करता असले मोगाचें जिवीत जिवंक तांकां लग्नीक मोगाचो 4 गुणांची गरज हो मोग पुरायेन मनशा सैमाचो पूर्णतायेन केल्लो मोरो पर्यान विस्वाशीपणाचो आनी फोलवंत लग्नीक जिवितांत तशेंच आमी सगल्यांनी आमच्या कुटुंबीक जिवितांत
असल्याच मोगाची साक्षीदारां जांक भाग्योन इस्तेवाचे विनवणेन ह्या मिसान देवाची कृपा मागुया. मोगाच्या भयणीनो आनी भावानो, जेजूच्या जल्माचे खुशालकायेन आमी आसां. कालच्या दिसा जेजूच्या जल्माचो समारंभ आमी केलो. तो एका कुटुंबान जल्मलो. कुटुंबाचें जिवीत ताणें पवित्र केलें. आयज पवित्र सौभाग्य संवसाराक पवित्र कुटुंबाची दोबाजीक परब समोरमता. आमी सगळीं एका कुटुंबान जल्मल्या. भाग्यवंत इस्त्यो जाची परब हे आमचे फिरगोजेन आयज आमी दोबाज्यान समोरमता. तोवूय एका कुटुंबान जल्मलो. कुटुंब जर नासलो जाल्यार ताचो भावार्थ जेजू पासत ताणें जीव दिलो हें सगळें ताणें कुटुंबान अणभवलें. आपलो भावार्थ ताणें एका कुटुंबान घोट केलो. भाग्यवंत इस्तेवा पासत आनी आमच्या एक एकल्याच्या कुटुंबाच्या देण्या पासत देवाक आर्गां दिता. आयज आमी आमकां देवान आनी एक कुटुंब दिला. आमी सगळीं देवाच्या कुटुंबाची वांगडी. देव आमचो बाप. आमच्या बावतिजमा दिसातान आमी सगळीं पवित्र सभेची वांगडी जाल्या. व्हडलें कुटुंब आमकां आसा एक. तेच बरोबर आमची फिरगोजूय एक कुटुंब. ल्हान ल्हान फिरगोजांनी आमच्या गोंयांत आमचो भावार्थ आमी जियेता. आनी तुमी हांगासर भाग्यवंत इस्तेवाच्या आसऱ्याकाल हे फिरगोजेन तुमी जियेतात. एक कुटुंब कसो जियेतात. आयज ह्या सगळ्या कुटुंबां पासत देवाक आर्गां दिवया. भाग्यवंत इस्तेवाचे विणवणेन देवान आमच्या कुटुंबांचेर आख्खें वरसभर आशिर्वाद घाला. देवान आमकां राखल्यांत, सांबाळल्यांत, ताच्या देण्यांनी भरल्यांत. ह्या सगळ्या पासत देवाचे उपकार आठोवया. आनी दिनवासनेची भेटोवणी असल्याच काळजाच्या उमाड्यांनी बापाक आमी भेटोवंक तयार जावया. आमचें पातोक ओडकून घेवया. देवाच्या कुटुंबाचे वांगडी कशे जायते पावटी घडये आमी चलूंक ना. फिरगोजेच्या कुटुंबाचे वांगडी कशे घडये आमी चुकल्या जायते पावटी. फिरगोज आमचो कुटुंब. पवित्र सभा आमची आवय. तोवूय आमचो कुटुंब. आनी देवान आमकां एक एकल्याक आमचो कुटुंब दिला. आवय बापूय, भुरगीं, शापाय शामाय, आमचीं घरचीं. थंयसरूय घडये आमी चुकल्या. देवाचे काकलुतीक सगळीं बरोबर उलो मारुया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Somia kagut kor, somia kagut kor, Krista kagut kor, Krista kagut kor, somia kagut
आनी शांती ताच्या इष्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सोर्गीच्या राया सोरपोतवेदार देवा देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुझ्या दोर वैभवापासून आमी तुका वाखाणटा महिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टांक संवसारी सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाची शेणी तू संवसाराचे पाप काटाय आमची काकूट कोर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे ऐकून घे महिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टांक संवसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाची मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोसू पवित्र एकलोसू ईश्वर एकलोसू परमेश्वर महिमा देवा उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इष्टांक संवसारी प्रार्थया देवा आमच्या सर्गींच्या बापा पवित्र कुटुंबाची देख घेवंक तुवें आमकां फावो केलें तांचे सारकी आमी कुटुंबाचे सुगूण वाडोवन आनी प्रिती मोगाचो संबंद सांबाळून सर्गी तुज्या घरांत सगल्या सांतां भक्तां बरोबर बागीवंत इस्तेवा बरोबर सासणाचे इनाम भोगूंक आमी पावोशें कर हे आमी मागतां आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सोवें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक समूएलाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप आना गोरबेस जाली आनी एका पुताक तिणें जल्म दिलो आनी ताका सामुएल म्हूण नांव दिलें कित्याक हांवें ताका सर्वेस्परा कडचो मागून घेतलो अशें तिणें म्हणलें एका वर्सा उपरांत तिजो घोव एल्काना सगल्या आपल्या कुटुंबा बरोबर सर्वेस्पराक आपलो वर्साचो योद्न भेटोवंक आनी आपली आंगवण पाळूंक नव्यान चोडून गेलो पूण आना गेली ना तिणें आपल्या घोवाक म्हणलें भुरग्याचें दूद तोडचे आदीं हांव वेचिना उपरांत हांव ताका घेवन वेतोलीं आनी सर्वेस्पराक भेटयतलीं आनी तो सदांकाल थंयच रावतलो सामुएलाचें दूद तोडल्या उपरांत आनान आपणा बरोबर 3 वर्सांचो पाडकुलो एक माप बोर पीठ आनी बाटली बोर दाका रोस घेवन ताका सिलो गांवांत सर्वेस्पराच्या मंदिरांत व्हेलो भुरगो आजून धाकटुलोच आसलो तांणी पाडकुल्याक मारलो आनी आवयन भुरग्याक एलिशी व्हेलो तिणें म्हणलें सायबा सर्वेस्परा कडेन प्रार्थना करीत
तुजेशी आसली ती बायल हांवूच म्हूण सोपूत घेवन सांगता. हांव मागतालीं तो होच भुरगो, आनी हांवें मागलोलें तें सर्वेस्परान म्हाका फावो केलें. ताचें सगळें जिवीत हांव आतां सर्वेस्पराचेरूच आदीन कोत्तां, आनी ताका सर्वेस्पराचे सेवेक थंयच दवरून ती गेली. देवाचें उतोरें. तुझ्या घोरान रावता ते मनीस, कितले बागी. तुझ्या घोरान रावता ते मनीस, कितले बागी. सर्वेस्परा दोलबाराच्या देवा, तुझ्या मंदिराचो कितलो हांव मोग करता. सर्वेस्पराच्या आंगणान रिगूंक म्हजो आत्मो हांव घेता, ओतरेकता. म्हजें काळीज आनी सगळें आंग म्हजें जिव्या देवाक आनंदान उल्हासता. तुझ्या घोरान रावता ते मनीस, कितले बागी. तुझ्या घोरान रावता ते मनीस, कितले बागी. दीस राते तुजी वाकांनी कोरीत आसा, जी कोण तुझ्या दारान सियोन दोंगराची वाट तुजी आशा काळजान बाळगूनच आसा, ती कोरीत बागी. तुझ्या घोरान रावता ते मनीस, कितले बागी. दोलबाराच्या सर्वेस्परा म्हजे मागणे आय. जाकोबाच्या देवा म्हजी विनवणी कांती. आमची नोदोरकार देवा, आमची राखण कर. तुवें मागलोल्या भोलेपणान सांबाळ. तुझ्या घोरान रावता ते मनीस, कितले बागी. बागयोन पावलून कोलोस्कारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, तुमी देवाची विचून काडलोली, पवित केल्ली आनी भोव मोगाची पोरजां. देखून तुमी दोयाल मोवाल काळजाची बोली, कालती, दुलोब आनी सोंसणीक जायात. दुसऱ्यांचेर गाराणें करून निमीत आसल्यार तुमी एकामेकाक सोसूंक जाय आनी बोगसूंक जाय. सोम्यान तुमकां बोगशिली तेच परी तुमी एकामेकाक सोसूंक जाय आनी बोगसूंक जाय. पूण हे सगळ्या वस्तू परस तुमचें मोदें मोग आसूं, कित्याक तो सोपुर्णायेची गांठ. क्रिस्ताची शांती तुमच्या काळजांनी राज चलूं. हीच शांती तुमकां मेळूंक आनी तुमी एकूच कूड गोडून तुमकां आपयल्यांत. सदांच दिनवाशी जायात. क्रिस्ताचे शिकवणेन तुमी गिरेस्त जावं. सगळ्या शाणेपणान एकामेकाक शिकोयात आनी बूद दियात. तुमची काळजां दिनवासान भरून
स्तोत्रांनी गितांनी आनी भोक्ती गायनांनी देवाची वाखाणणी करात. तुमी म्हणटात आनी करतात तितलें सोम्या जेजूच्या नांवान करात आनी ताचे वरवीं देवा बापाक आर्गां दियात. बायलांनो, सोम्याच्या एकवटान आसलोल्यांक सोबता तशें तुमच्या घोवांक कालत्यो रावात. पोतिनो, तुमच्या पोतिनीचो मोग करात आनी तांचे तांय दारूण जावं नाकात. भुरग्यानो, सोगटांक आवय बापायक कालती रावात हें सोम्यांक मानता. आवय बापायनो, तुमच्या भुरग्यांक तिडाव नाकात, नाजाल्यार ती बिजूट जातलीं. देवाचें उतोरें. उद्गार. Solves porak, solves solves porak, solves porak, solves solves porak, solves solves porak, solves Aki povit soba, ikut soltus Soglia toshi poda, tizo ikvodrata. Solves porak, solves solves porak, solves porak, solves solves porak, solves porak, solves solves porak, solves porak, solves Solves po tumche sove asu. Tumche sove asu. Luca pormone Jesu Christace shuvotoma. Moima tuka somia. जेजूचो आवय बापूय वर्साच्या वर्सा पास्कांचे परबेक जेरुसाल्या वेतालो. आतां 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती परबेक सदांचे भाशेन जेरुसाल्या गेली आनी परबेचे दीस सोल्ले उपरांत परतून येताले तेन्ना आवय बापायक कळनासतना भुरगो जेजू जेरुसाल्यांत पाटी रावलो. पूण तो वाटेच्या सांगात्या बरोबर आसतलो म्हूण समजून ते एका दिसाची वाट चलून आयली आनी सोयऱ्या दायऱ्या आनी वळखीच्या लोकां मदें तांणी ताका सोदलो. तो मेळना जातोच ताका सोदीत सोदीत परतून जेरुसाल्या गेली. आनी 3 दिसां उपरांत शास्त्र्यां मदें बसून तांचे आयकून आनी तांकां विचार करून आसलो तसो मेळ्ळो. ताचे आयकताले तांकां समजतांक ताच्या गिन्यानाचे आनी ताच्या जबाबांचे मोठे अजाप दिसले. ताका थंय पळोवन ती अजाप जाली आनी ताच्या आवयन ताका म्हळें, पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें? पळय, कोणती हुस्के काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदूंक भोंवल्या. आनी ताणें तांकां म्हळें, तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदतल्यात? तर म्हज्या बापाच्या घरांत हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नकळो आसल्यात. पूण तो उलयलो तें तांकां समजलें ना आनी तांचे बरोबर तो नाजरेताक गेलो आनी तांकां खालतो रावलो. ताच्या आवय हें सगळें आपल्या काळजांत सांबाळून दवरताली. आनी जेजू जाणवायेन, पिरायेन आनी कुरपेन देवा आनी मनशां मुखार वाडत वेतालो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान Wakani tuka Krista.
मोगाच्या भयणीनो आनी भावानो 2014 वर्सा मिरियम इब्राहिम हे ओस्तोरेक जेजूचेर बावाड दवरता देखून क्रिस्तांव धर्म मानून घेता देखून तिचेर मोर्नाचें फॉर्मोण पडलें. मिरियम इब्राहिम ही ओस्तोरी साउथ सुदान हांगासर आपल्या गोराब्या बरोबर जियेताली. तिचो बापूय मुसलमान धर्माचो, तिची आवय क्रिस्तांव. आनी जेन्ना मिरियम ल्हान आसलें तेन्ना तांच्या बापायन तांकां सोडली. हे क्रिस्तांव आवयन आपले धुवेक मिरियमाक क्रिस्तांव भावार्थान वाडयले. क्रिस्तांव शेगुणांनी ताका वयर काडले. आनी लग्नाचें जाल्या उपरांत अमेरिकेक रावतल्या एका क्रिस्तांव चेड्या लागीं ताका लग्न केलें. 2014 वर्सा हे ओस्तोरेचेर मोर्नाचें फॉर्मोण पडलें. कित्याक आपल्या बापायचो धर्म मुसलमान धर्म सांडून क्रिस्तांव चेड्या लागीं तें लग्न जालां देखून ताका हे मोर्नाचें ताका गोडार मारचें म्हूण हें फॉर्मोण पडलें ताचेर. तेन्ना ताका दुसरें भुरगें जल्मुचें आसलें. जाय तो काळ मिरियमान बोणकोणीन सारलो. ताचें दुसरें भुरगें बोणकोणीनूच ताका जल्मलें. तेन्ना जाय त्या सरकाराच्या फुडाऱ्यांनी, देशाच्या वडिलांनी आनी पाप साहेबानूय सुदानाच्या सरकाराक मागणें केलें हे ओस्तोरेक तिका गोडार मारची न्हय म्हूण. मिरियमाक ताणें अशें सांगलेलें, आमी तुका 3 दीस दिता. जेजूचेर तुका जो बावार्थ आसा तो बावार्थ तर तूं नाकारशी, आमी तुका सोडटले. पूण ह्या 3 दिसांनी इफ यू आर नॉट कन्विन्स्ड जाल्यार तुका मोर्नाची फाशी फॉर्मोण तुजेर पडटलें. आनी 3 दीस जाल्या उपरांत मिरियमान जे जुईज आसले थंयसर तांकां सांगलें, हांव मोरूंक तयार आसां पूण म्हजो बावार्थ सोडूंक हांव तयार ना. मिरियमाक जुलायाच्या म्हयन्यान 2014 वर्सा ताका सोडलें. आयज मिरियम अमेरिकेक जियेता आपल्या कुटुंबा बरोबर. मोगाच्या भावानो आनी भयणानो, आयज आमी हांगासर एकठांय जाल्या आनी एका माडतीर रोक्त साक्षी बागीवंत इस्त्यो हे आमचे फिरगोजेचो आस्कारी ताचोय भावार्था पासत देवाक वाखाणूंक आमी एकठांय जाल्या. जे भाशेन आदल्या काळार 2000 वर्सां आदीं क्रिस्तांव धर्मान जायते माडतीर आसले, रोक्त साक्षी आसले, तेच भाशेन आयजूय आमच्या काळार ह्याय शेकड्यांत जायतीं जाणां जेजूचेर बावार्थ दवरता देखून पिडापीड सोंसतात. जायत्यांक आयजूय जिवेशी मागतात. बागीवंत इस्तेवाचो उगडास करतना ताच्या ओकोंड भावार्था पासत देवाक आर्गां दितना आयजूय आमची पवित्र सभा आख्ख्या संवसाराक शिंपडलोली. आनी आमच्या भारत देशांतूय आमचे इंडियेकूय जायतीं क्रिस्ती भावां भयणां आयजूय सोंसतात. तांच्याय ओकोंड भावार्था पासत देवाक आयज आमी आर्गां दिता. मिरियम एका कुटुंबान जल्मलें. क्रिस्तांव शेगुणांनी ते वाडले. बागीवंत इस्त्योय एका कुटुंबान जल्मलो. आमी सगळीं एका कुटुंबान जल्माक येता. आयज ही मिसाचे भेटेन वांटो घेतना आमच्या एक एकल्याच्या गोराब्या पासत कुटुंबा पासत देवाक आमी आर्गां दिता.
एक कुटुंब जावन आसा देवाचें सगळ्यां परस व्हडलें देणें आमकां. देव जो आमकां दिसती पडना तो एका कुटुंबान आमकां दिसती पडटा. देवाचो मोग, देवाची अपुरबाय, देवाचें बोगसणें, देवाची काकलूत एका कुटुंबान आमी अनुभवता. एक कुटुंब एका दादल्या बायलेच्या एकवटा उदेशी घडोवन येता. थंय भावार्थ आसा, थंय विस्वास आसा, थंय मोग आसा, थंय एकामेका पासत ती त्याग करतात. वी सॅक्रिफायस आवर लायफ फॉर वन अनदर. असलें आमचें कुटुंब. ह्या आमच्या गोराब्यां पासत देवाक आयज आमी आर्गां दिता. एक गोराबो देवाचें व्हडलें देणें आमकां. आमचो पाप साहेब फ्रांसीस आमकां म्हणटा, देर इज नो परफेक्ट फॅमिली. एक गोराबो ह्या संवसारान ना, खंयचोच गोराबो ना जो संपूर्ण परफेक्ट. ताका कसल्योच अस्कोतायो नात. एका गोराब्यान जंय कांयच मिसअंडरस्टँडींग वायट ना, असलो गोराबो ह्या संवसारांत आमकां मेळना. पूण एका गोराब्यान जी गिरेस्तकाय आसा, जायती गिरेस्तकाय आसा एका गोराब्यान. कितलें बरेपण आसा एका गोराब्यान. हें बरेपण सोदून काडूंक हो आयचो विशय, आयज हे परबेचो विशय आमकां उलो मारता. टू बी पॉजिटीव अबावट आवर फॅमिलीज. जायते फावटी आमच्या गोराब्यांनी कितें सारकें ना, आमच्या गोराब्यांनी कितें सारकें चलोना, ताचेर घडये आमी लक्ष घालून जियेता. पूण आयची परब आमकां उगडास करता. आमच्या गोराब्यांनी कितलें बरेपण आसा. ह्या बरेपणाचेर, ह्या मोगाचेर, ह्या त्यागांचेर आयज आमी आमचें लक्ष घालूंक जाय. आयच्या पयल्या वाचपान एका कुटुंबाची खबर आमी आयकल्या. एल्काना आनी आन्ना हांची खबर. तांकां आन्नाक भुरगें नासलें आनी ह्या पासत भावार्थान ती देवाच्या मंदिरान वचून देवा लागीं मागता. ती दुखां घडयता देवा मुखार, दुखां घडोवन रडटा ती. आनी देव तिका भुरगो दिता, सामुएल. देवा लागीं मागून घेतलोलो. आनी आयज आमी आयकलां ह्या भुरग्याक सामुएलाक ताचें दूद तोडल्या उपरांत ही आवय आन्ना परतून ताका देवाक भेटयता. एल्काना आनी आन्ना भावार्थाची मनशां. तांकां भुरगें नासलें तेन्ना तांणी देवाचेर भावार्थ सोडूंक ना. भावार्थान घोट रावलीं तीं. देवान तांकां भुरगो दिलो तेन्ना हो भुरगो देवाचें देणें म्हूण तांणी मानून घेतलें. तो भुरगो तांचो न्हय, देवाचो. तो आमकां देवान दिला तो. आनी उपरांत ह्या भुरग्याक तांणी परतून देवाकूच भेटयलो. एका गोराब्याचें व्हडतेपण, भावार्थ. जेन्ना एका गोराब्यान भावार्थ आसा थंय सगळें आसा. एका गोराब्यान जेन्ना भावार्थ आसा देवाचो आशिर्वाद थंय आसा. असलो गोराब आयज आमी पळयता ह्या पयल्या वाचपान. आयच्या शुभ वर्तमानानूय आमकां खबर केल्या बागीवोन जुझे आनी आंकवार मारिया आनी जेजू ह्या पवित्र कुटुंबाची. तिवूय भावार्थाची मनशां वर्साच्या वर्सा जेरुजल्याक वेतालीं. ती चुकय नासतना पोरबेक वेतालीं. आनी जेजू जेन्ना 12 वर्सांचो आसलो जेरुजल्याक गेलीं तेन्ना जेजू फाटीं रावलो. आनी आंकवार मारिया आनी बागीवोन जुझे एका दिसाची वाट चलून परतून घरा वेतालीं तेन्ना तांकां गमून आयलें जेजू ना तांचे बरोबर. सोयऱ्या दायऱ्या मदें तांणी ताका सोदलो आनी तो मेळो ना जातूच परतून गेलीं. दोगांय गेलीं बरोबर. आनी जेजूक तांणी सोदलो. देव मंदिरांत आसलो तो. आनी जेजून तांकां अशें म्हणलें,
तुमी म्हाका कित्याक म्हूण सोदताल्यात? म्हज्या बापाच्या घरांत हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नोकडो आसल्यात. आंकवार मारयेन आनी बागीवोन झुजेनूच जेजूक ते शिकयल्लें. आवय बापूय कशी देवाची खोशी करूंक जेजूक ताणें शिकयलें. जेजू देवाचो पूत ह्या संवसारांत आयिल्लो तो बापाची खोशी पाडूंक, टू डू द वील ऑफ हीज फादर. आनी तो देव मंदिरांत रावता सांगूंक, हांव ह्या संवसारांत आयलां म्हजें मिसांव म्हज्या बापाची खोशी करूंक. आंकवार मारिया आनी बागीवोन झुजे ते मानून घेता. ताणीच ताका तें शिकयल्लें. आवय बापूय कशी हो कायदो आपलो आपल्या पुता जेजू सोबेत ताणीं पाळलोलो. मोगाच्या भावांनो आनी भयणांनो, आमचें कुटुंब जें देवाचें देणें आमकांय भावार्थ आसा, आमच्याय काळजा मनान देवाचो मोग आसा, तीन वस्तू उगडास करता. पयले सुवातेर आमच्या कुटुंबांनी आसलोलो थेवो तो सोदून काडुया. देर इज अ ट्रेजर which is found in our families. गिरेस्तकायेचो न्हय तो, पयशांचो न्हय तो, दुडवांचो न्हय तो, पूण मोगाचो थेवो आमच्या कुटुंबांनी लिपलोलो आसा. आमच्या कुटुंबांनी तो जायते पावटी लिपता तो थेवो तो. इट इज समथींग प्रेशियस. लव इज समथींग व्हेरी व्हेरी प्रेशियस. थेवो तो, पूण जायते फावटी तो थेवो लिपता, पोंदाक पडटा तो. तुमकां म्हणटलो हांव, गोराब्याचे प्रश्न, गोराब्याची आव्हानां, गोराब्याच्यो आडकोडी जायते फावटी हें चिंतून गोराब्यान मोगाचो थेवो आसा ताचेर विसर पडटा, तो पोंदाक पडटा. वी ओनली फोकस ऑन आवर चॅलेंजीस, ऑन आवर डिफिकल्टीज. वी फॉरगेट द लव, द ट्रेजर इन आवर फॅमिलीज. कसलो थेवो आसा आमच्या कुटुंबांनी आनी कसलो थेवो आमी सोदून काडूंक जाय? आमच्या गोराब्यांनी आसलोलो कसलो थेवो? पयले सुवातेर देवाच्या मोगाचो थेवो. देव दर एका कुटुंबाचो मोग करता. दर एक कुटुंब देवाच्या मोगाचेर बांदलोलो हे आमी ओळखून घेवंक जाय. एवरी फॅमिली is founded on God's love. जरी तर देव एका कुटुंबाचो मोग करिना, एक कुटुंब आसूंक शकना. एक तरणाटो चेडो आनी चेडू जेन्ना लग्न जातात, देवा मुखार पवित्र सभेउजेर एकामेकाक विस्वाशीपणाची मोगाची भासावणी दितात तेन्ना हो तांचो गोराबो देवाच्या मोगाचेर बांदलोलो गोराबो. We need to rediscover today, help God, ask God to help us to rediscover God's love in our families. आणि जेन्ना एक कुटुंब आपलो देव मोग करता म्हूण ओळखून घेता तेन्ना गोराब्यान जायत्यो वस्तू थाऱ्यार पडटा. जेन्ना एक आवय बापूय ओळखून घेता, म्हजीं भुरगीं म्हाका देवाचें देणें, म्हजीं भुरगीं म्हाका देवाचो मोग. जेन्ना एक गोरकार ओळखून घेता, म्हजी गोरकान म्हाका देवाचें देणें, म्हजो गोरकार म्हाका देवाचें देणें, म्हाका देवान दिलां तें, म्हजीं भुरगीं म्हाका देवान दिल्यात, म्हज्या गोराब्याचे वांगडी म्हाका देवान दिल्यात ते. When we understand that every member of our family is God's gift to us, is God's love to us, that is where we can rediscover the treasure within our families. दर एक कुटुंबाचो वांगडी देवाच्या मोगाचे देणें आमकां, हें आमी सोदून काडूंक वावरूया आयज. जेन्ना एक गोराबो देवाच्या मोगाचें देणें सोदून काडटा तेन्ना तो गोराबो देवाच्या मोगान पडटा. वी बिगीन टू लव गॉड मोर इंटेन्सली. आमी घडी देवाचो मोग करता सगलीं,
पूण ज्या गोराब्यान देवाचो मोग अनुभवला तो गोराबो ओदीक खोलायेन देवाचो मोग करूंक शिकता. they begin to love God more intensely. वयल्या वयरूच न्हय पूण काळजांतान खोलायेंतान असलो गोराबो देवाच्या मोगान पडटा. असल्या गोराब्यांनी जाणी देवाचो मोग अनुभवला त्या गोराब्यांनी मागणें आसता. त्या गोराब्यांनी देवाचें उतर आसता. ते गोराबे भोव पवित्र संस्कारा मुखार येवन बसतात, मागणें करतात, मिसाचे भेटेन वांटो घेता, पवित्र सभेचें जिवीत जियेता. ते गोराबे जी वाड जातात. दे बिकम जॉयफुल फॅमिलीज, हॅपी फॅमिलीज. जेन्ना आमी देवाच्या मोगाचो थेवो जो लिपलोलो आसा आमच्या गोराब्यांनी तो सोदून काडटले हांव देवाच्या मोगान पडटले आमी. आनी जो गोराबो देवाच्या मोगान पडटा ताका देवाचो आशिर्वाद केन्नाच उणो जायना. देव जाय तो आपलो आशिर्वाद आमकां दिता. दुसरी वस्त, दुसरो थेवो जो आमी सोदून काडूंक जाय जो आमच्या कुटुंबांनी आसा तो म्हळ्यार एकामेकाच्या मोगाचो थेवो. भागिवंत पावलू दुसऱ्या आयच्या वाचपान आमकां उगडास करता. तो म्हणटा देवान तुमकां विचून काडल्यान तुमकां आनी एका कुटुंबाचे वांगडी केल्यान. यू हॅव बिकम मेंबर्स ऑफ अ फॅमिली. कसलो कुटुंब तो? देवाचो कुटुंब. बाप आमचो देव, देव आमचो बाप. जितले फावटी आमी आमच्या बापा हे मागणें करता उगडास करता आमी की आमी सगळीं वांगडी एका व्हडल्या कुटुंबाची, बापाची वांगडी आमी, ताच्या कुटुंबाचे वांगडी आमी. भागिवन पावलो म्हणटलो तुमकां देवान विचून काडल्यान एका कुटुंबाचे वांगडी जावंक. आयचो जाबाप आमी दिला. जी कोण देवाच्या घरान जियेतात ती कितली बागी. देवाच्या घरान जियेतात ती कितली बागी ती. कोण ती देवाच्या घरान जियेतात ती? आमी सगळीं. कित्याक आमच्या बावतिजमा दिसातान आमी देवाची भुरगीं, ताच्या कुटुंबाचे वांगडी आमी ताच्या घरान जियेता. आनी ह्या पासत आमकां खुशालकाय भोगूंक जाय. भागिवन पावलो म्हणटलो तुमी देवाच्या कुटुंबाची वांगडी देखून कशी तुमी जियोंक जाय तो आमकां हाची शिकवण दिता. तो म्हणटलो एका गोरकारान आपले बायलेचो मोग करचो, तिका मानान लेखची. एके गोरकान्नीन आपले पोतीक मान रेस्पेद दिवचो. भुरग्यांनी आपल्या आवय बापायचें उतर आयकुचें. आवय बापायन आपल्या भुरग्यांक बेकडावची न्हय, तांकां मोगान बरे भाशेन तांकां वाडोवची. असलो थेवो हो दुसरो थेवो, एकामेकाच्या मोगाचो थेवो आमी सोदून काडूंक गरज. आयच्या आमकां शुभ वर्तमान म्हणटा निमाणे ओडी. जेजू जेन्ना देव मंदिरान सावन परतून आयलो नाजारेताक, भागिवंत जुजे आनी आंकवार मारये बरोबर तो जाणवायेन वाडलो, तो पिरायेन वाडलो आनी तो कुरपेन वाडलो. तीन वस्तू. जेजू जाणवायेन वाडलो, पिरायेन आनी कुरपेन. जेन्ना आवय बापूय भुरगीं एकामेकाच्या मोगान जियेता ह्यो तीन शेगूण थंयसर आसतात. जाणवाय, पिरायेन वाडटा आमी आनी कुरपेन वाडटा. जाय ती आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक फकत पिरायेन वाडयतात. दे ओन्ली टेक केअर ऑफ देयर बॉडीली नीड्स. कुडीच्यो गरजो आमच्या भुरग्यांक आमी दिता. सगळें बरें, कुडीक जें बरें तें आमच्या भुरग्यांक दिता आमी. जायते फावटी देवाचे कुरपेन तांकां वाडोवंक विसरता. जेन्ना आमचीं भुरगीं फकत कुडीन वाडटा पूण देवाचे कुरपेन वाडोनात कितें तरी उणें आसा थंयसर. असलीं भुरगीं फुडाराक
कितें तरी उणें घेवन जियेतलीं आपल्या जिवितान आनी ह्या पासत आवय बापायची जबाबदारी तांकां जाणवाय दिवंक जाणवाय येता ज्या मनशांक ज्या भुरग्यांक जीं देवाच्या संबंदान जियेतात. दे एक्सेप्ट गॉड एज their क्रिएटर. दे हॅव फेथ इन गॉड. आपलें जिवीत देवाच्या हातान सोडटात तीं. असल्या मनशांक जाणवाय येता. दुसरे सुवातेर तांकां पिरायेन वाडोवंक जाय, तांकां व्हडलीं करूंक जाय, गोडे गिन्यानान इस्कॉलाक घालूंक जाय, तांच्यो कुडीच्योय गरजो आसात गरजेचे. आनी तिसरे सुवातेर कुरपेन वाडोवंक गरजेचें. देवाची कुरपा तर ना आमच्या भुरग्यां सवें, ती केन्नाच सारकी वाडची नात. असलो तेवो मोगाच्या इश्टानो, मोगाच्या भावणीनो, आयज आमच्या कुटुंबांनी आसलेलो आमी सोदून काडूंक वावरुया. आनी सोंपयतना बागीवो दिसत्यो बावार्थाची गोवाय ताणें दिली. ताका जिवेशी मारलो, ताका फातरांनी फातरायलो, ताका मारलो ताका. पूण मिरियमा भाशेन तोवूय ओकोंड ताणें भावार्थ सोडूंक ना. गोवाय दिली ताणें आपल्या भावार्थाची. He was a witness of his strong faith in Jesus. He died. रोगोत वारोयलें ताणें. दर एका गोराब्याचें आपोवणें असलेंच. दर एक गोराबो, क्रिस्तांव गोराबो आपल्या भावार्थाची देख दुसऱ्यांक दिता तसलो जावंक जाय. जुंय भावार्थ ना जेजूचेर अशें करताले, थंयसर समजे एक गांव आसा आनी त्या गांवान जेजूचेर भावार्थ दवरता तसलीं मनशां नात. तांकां तर जेजूची बरी खबर परगट करूंक जाय. एक क्रिस्तांव गोराबो तांचे मदें वचून रावता. आनी जेन्ना हो दुसरो लोक एका क्रिस्तांव गोराब्याचें जिवीत पळयता, मातशी मातशी करून तांकांय जेजूची बरी खबर परगट जाता. जिविता उदेशी दर एका क्रिस्तांव गोराब्याचें काम असलें. एवरी क्रिस्टियन फॅमिली इज अ मिशनरी फॅमिली. वी नीड टू इव्हेंजलायज. हें उगडास करया. म्हजो गोराबो क्रिस्तांव भावार्थाची देख दुसऱ्यांक जाता काय? Or is my family a scandal of faith? जायते फावटी म्हज्या गोराब्याचें जिवीत क्रिस्तांव भावार्थाचेर आड आनी म्हज्या गोराब्याच्या जिविता उदेशीन घडये थोडे फावटी हांव देवाक जेजूक गोवाय दिना. हाचोय उगडास करया. बागीवंत इस्तेवाचे विणवणेन आमचे गोराबे देखीवंत गोराबे जावं. ताचे विणवणेन आमचे गोराबे एकामेका पासत त्याग करता तसले गोराबे जावं. आनी जेजूची बरी खबर भियेनासतना मोगान परगट करता तसले गोराबे जावं. ह्या आमच्या आस्काऱ्याक फुडें घालुया. ह्या मिसांत वांटो घेतना ताची विणवणी आमकां मागुया. आमच्या गोराब्यांचेर ताचे मजतीन देवान जाय तो आशिर्वाद घालूंक मागुया. हो उंडो आनी सोरो ह्या आल्ताराचेर आमी भेटयतले. ह्या उंड्या सोऱ्यांत आमच्याच गोराब्यांक ह्या आल्ताराचेर घालुया. लेट अस सरेंडर आवर फॅमिलीज टू गॉड. that God may bless us, that God may bless each and every family through the intercession of our patron saint, Saint Stephen. हेच मागून ह्या पवित्र बलिदानांत आमी वांटो घेवया. उबी रावया. जशें तुमकां म्हणटालो आमी सगळीं एका व्हडल्या कुटुंबाचे वांगडी. बापाचो कुटुंब तो, भावार्थाचो कुटुंब तो. सगळीं आमी जेजूचेर सोत मानता, भावार्थ दवरता. आमी एकाच कुटुंबाचे वांगडी सगळीं. हो आमचो भावार्थ ह्या वेळार मोगान सगळीं बरोबर आमी उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सर्व पदवेदार बापाक,
स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं समोवलो अंकवार मारयेंतान जल्मलो पोंस पिलाताकाल ताणें कोश्ट सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गार चडलो स्वर्ग पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुणसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकचार पातकांचें मोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. सगळ्या बावार्थान आनी खालतिकायेन आमच्यो गरजो ह्या वेळार बापा मुखार आमी दवरुया. तुमी म्हजो ताळो आयकतली आनी असो एकूच हेण जातलो आनी एकूच गवळी. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी लग्नीक जिविताक तयार जातल्या जोडप्यांक जेजू बऱ्या गवळ्याची वळख दितना जेजू आनी पवित्र सभे मदें आसलोले सोयरीगतीचो आनी एकचाराचो अणुभव दिवंक आनी ह्या अणभवान गिरेस जावंक शिकोवंक आनी दुबावाच्या पातकांत फुटून पडलोल्या गोराब्यांक एकूच नीज हिंडाची आनी गवळ्याची शिकवण दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट काकूट कोर. जेजू म्हणटा म्हजीं उतरां तुमचे सोवे रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तुमकां तें घडटलें. आमच्या क्रिस्ती कुटुंबांनी देवाच्या उतराक पयलो वयलो जागो दिवन आपलें जिवीत देवाच्या उतरा प्रमाणें जियोवन आनी मागण्यांतल्यान देवा तांय गोठ संबोवन सांबाळून देवाचो सुबां आशिर्वाद आनी देणी मेळोवन घेवंक देवाचो आदार मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट काकूट कोर. सोम्याचे शिकवणे प्रमाणें तांच्यो चुकी दाखोवंक आनी तांकां बूद दिवन बरे देखीन वयर काडात. सगल्या क्रिस्ती आवय बापायनी आपल्या भुरग्यांक सोम्याचे शिकवणे प्रमाणें वयर काडटना तांकां बरे भलायकेन सांबाळूंक आनी वेळा वेळा प्रमाणें आपल्या भुरग्यांक बार घेवन देखीन वयर काडूंक बापाचो आदार मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट काकूट कोर. आत्म्याची फळां हीं मोग खुशालकाय शांती सोंसणीकाय मोयपास बरेपण कात्री दुलोबाय आनी आप दमावणी. हालींच लग्न जाल्ल्यांनी आनी लग्नाची तयारी करतल्यांनी नाजारेतच्या गोराब्या परी आपलें लग्नीक जिवीत जियोंक आनी जेजूक आपलो माज करून जिविताचे यात्रेंत आत्म्याची फळां घेवन दुसऱ्यांक देवीक जिविताची देख आनी नमुणे जावंक बापाचो आदार मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट काकूट कोर. आमच्या आस्काऱ्या
सांत इस्तेवाचे विणवणेन फिरगोजेंत गोंयांत तशें परदेसांत वस्ती करतल्यांक वावुरतल्यांक तारवट्यांक राखूंक सांबाळूंक आनी आशिर्वादान बोर म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूत काकूत कोर. भोव मोगाळ बापा, कुटुंबाच्या देण्या बसत आमी तुका आर्गां दिता. जो मोग जियो पुरबाय तुजो एका कुटुंबान आमी अणभवला, ह्या पासत तुका आमी दिन वाचता. आमचे कुटुंब तुज्या हातान घालतना आमच्या कुटुंबांनी जें बरेंपण आसा ताचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आमच्या कुटुंबांनी जें कितें सारकें ना तें सारकें करूंक तुजो उजवाड तुजी जाणवाय आमकां दी. आमच्या एक एकल्याच्या काळजांत जी मागणी आसा तांचेरूय तुजी दोयाळ दिश्ट घाल. हें आमी मागता बापा तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Galtão bapa, aicia disa, amcia tatan, osti rupa, carlolorus puicia fola, otão bapa, aicia disa, amci calci, soria rupa. Hoțpa, Donia Bordanațu, auditai dubitui lono, ezai soda tu cabite, urpilole tu ciruțni. Hoțpa, Donia Bordanațu, auditai dubitui lono, enzai sodas tu cabite, urpilole tu ciruțni. Gustus ogliu, vișmaș duliu, aicia disa, varon vetliu, cirun vetliu, morun vetliu, amci vingi dectai cortau, socliu cioais, budlun vetliu, ani tucau, Donia vomta. Hoțpa, Donia Bordanațu, auditai dubitui lono, enzai soda tu cabite, urpilole tu ciruțni. Hoțpa, Donia Bordanațu, auditai dubitui lono, enzai soda tu cabite, urpilole tu ciruțni. म्हज्या भावानो आनी भयणानो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. मोगाळ बापा,
आमी तुका फारीकपणाचो योद्न समर्पिता आनी देवाचे आंकवार मायेचे आनी बागीवोन झुजेचे विणवणेन आमची कुटुंबां तुज्या मोगान आनी शांतीन थीर दवर म्हूण खालतेपणी मागता जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया आमी करूं फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजो अनंत शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटून वचूं आमचीं काळजां देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर्व दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता Povit, povit, povit Dolbaranzo Sorvis portum Povit, povit, povit Dolbaranzo Sorvis portum Sorganizo sar porla Tuja voi bova un sorgi tu casoi sorves poraci navieta eta ta casoi un sorgi tu casoi बापा खरोच तूं पवित्र आनी तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची तेच पोरीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रोगोत पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात गायन करून बाबाळताचो गूट परगोटुया
सोम्या जेजू तुझे मोरो आम्ही समोर तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही पोरगोता तुझ्या येण्याक आम्ही ओद्रेकता तुझ्या येण्याक आम्ही ओद्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्यांक आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आकिरपी तुमी चेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या भागिवन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. सर्वेस्परा तुज्या मरून गेल्ल्या चाकरांची काकलूत कर तांकां ह्या संवसारांतले तुवें आपूण वेलय जसो पयस स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ते मेले तशेंच ताचे बरोबर ते पुनर जिवंत जावं. पुनर्जीवनपणाचो बोरवां सुदरून मेल्यान त्या आमच्या भावां भयणीची काकूत कोट तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरचोडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कोत. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाचे माये संगती तिचो पोती भाग्योन चुचय भाग्योन धर्मदुतां भाग्योन तिस्तेव आनी सोर्क आनी तुका मानवल्या त्या सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन आमेन आमेन. मोगाच्या भावानो आनी भयणानो आयज आमकां हे फिरगोजेंत रावतल्यांक एक खेरीत सोयेक देवाचो बागीवोन तिस्तेव आनी आमचे कुटुंबाचेर नियाड करूंक. आयज पवित्र कुटुंबाची परब सगल्या संवसाराक आनी आमी हांगासर बागीवोन तिस्तेव आमच्या पात्रोणाची परब करता. बागीवोन तिस्तेवाचे शेगूण ताचो अखंड भावार्थ पासत गोवाय दिवप हे आमच्या गोराब्यांक आमी लावया. आमी ताचे शेगूण आमच्या गोराब्यान कशीं जियेता हाचेर नियाड करूंक वाय सोयेक आमकां. बागीवोन तिस्तेवाचे विणवणेन आमचे गोराबे भावार्थान अखंड कर म्हूण मागुया आनी देवाची जाय ती बेसांवां आमचेर ह्या आमच्या गांवचेर मागून आमी घेवया. सगलीं बरोबर बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सगल्या वायटांतली आमकां निवार.
दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर्व पातकांतली सुटय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावाडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. खुशालकायेन आनी मोगान एकामेकाक जेजूची शांती वांटुया. देवाची शिडी संसाराची पाप काटेली आमची काकूट कोर आमची काकूट कोर. देवाची शिडी संसाराची पाप काटेली आमची काकूट कोर आमची काकूट कोर. देवाची शिडी संसाराची पाप काटेली आमकां शांती दी आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेळी होच तो जेजू जो एका कुटुंबान जल्मलो कुटुंबाचें जिवीत ताणें पवित्र केलें. होच तो जेजू जाचे पासत भागिवंत इस्तेवान आपलें रोगोत वारयलें. असल्या भावार्थान जेजूक आमी घेवंक फुडें सोदतांव ती आमी सगलीं सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Autor mogan queda Eva undur morun vanta Toshitzamka favosali Erui beni matunami Sadam bappa purki tuci Sadam puri papu insukli Sadam bappa purki tuci Sadam puri papu insukli Mokavanto satami isa Solta goran, solta gavan Domdomosli pedunico Uzvaramcha chivitacu Sada pritvin sakshitivo Sada sorgar sotos tuso Sada pritvin sakshitivo
भोगोइन रोतात दुखीन पडून चलया आमी संसार फुलोवन दुखा पुसून काळजा पुसून गोडशेवंतांक पांघरूंक न्हेसून बोरवाशाची दिवली पेटोवन गोडशेवंतांक पांघरूंक न्हेसून बोरवाशाची दिवली पेटोवन Soy pretty mogwosta, tuj devaci rasa. Soy pretty mogwosta, tuj devaci rasa. Ektai kelia nikchita. Soy pretty mogwosta, amka Jesucha moga. Soy pretty mogwosta, Jesu amche da Gospod. Soy pretty mogwosta. Anodani volte posta, Anodani volte posta, Soy pretty mogwosta. Soy pretty mogwosta, tuj devaci rasa. Soy pretty mogwosta, tuj devaci rasa. Civia devaci bira. Soy pretty mogwosta, dacu mogam czakalza. Soy pretty mogwosta, tylko ramon ankoci. Soy pretty mogwosta, pretty ekamekaci. Soy pretty mogwosta, pretty ekamekaci. Pretty mogwosta, soy pretty mogwosta. Soy pretty mogwosta, tuj devaci rasa. Soy pretty mogwosta, tuj devaci rasa. Sorektaya misalia. Soy pretty mogwosta, non monaci asona. Soy pretty mogwosta, sugli viva tamuni. Soy pretty mogwosta, Jesu mode Yasu. Soy pretty mogwosta, Jesu mode Yasu. Soy pretty mogwosta, Soy pretty mogwosta. प्रार्थना. भोव कोनवळे बापा, ह्या सर्गींच्या जेवणा वरवीं तूं आमकां नवी गोठाय दिताय. पवित्र कुटुंबाची आनी आमच्या आस्काऱ्या भाग्यवंत इस्तेवाची देख सदांच आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ह्या जिविताचे त्रास आनी कोश्ट सोंपल्या उपरांत सासणांक तुजो सांगात जोडूंक आमकां फावो कर. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. प्रितीच्या भावां भयणांनो, आमी कुशाल जावया. हे महामारीच्या काळांतल्यानूय आमच्या आस्काऱ्या भाग्यवंत इस्तेवाची परब समोरुमूंक आमकां एकठांय येवंक
आनी हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक फावो जालें. आज पवित्र सभा पवित्र कुटुंबाची परब संभरमता. फादर ऑबलन आनी हांव आनी आमचे मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतले फादर हेनरी तशेंच हे गांवचे पूत यादनीक पूत हांच्या नांवान तुम्हा सोमेस्तांक पवित्र कुटुंबाची आनी आमच्या आस्काऱ्याची बायकोंत इस्तेवाची खुशाल बरीत कुरपेन भरलेली आनी आशिर्वादान भरलेली परब तुमकां हांव उणयतां. सगल्यांच्या नांवान आज आमकां मुखेल यादनीक मिसाचें बलिदान भेटयतलो फादर हेनरी फाल्कांव तशेंच देवाचें उतर पुरगोटला सेंट जोसेफ वाज रिन्यूवल सेंटर वो क्रुज मिलाग्र आमी म्हणटा थंयसर तो डिरेक्टर आसा. आनी आज हे आमच्या मदें येवन ही मिसाची भेट भेटोवंक ताणें आमचें आमंत्रण स्विकारलें आनी देवाक महिमा दिवंक पवित्र कुटुंबां आमची करूंक आनी भागवंत इस्तेवाचो विनवणी करूंक आमकां ताणें आदार दिलो. तो सगल्यांच्या नांवान फादर हेनरी आमी तुमकां दिनवासता. तुका बरी भलायकी हांव उणयता तशेंच जी जबाबदारी तूं आमचे डिओसिसींत स्विकारलेली आसा ती फुडें व्हरूंक देवाचो आशिर्वाद सदांच तुजेर आसचो. तर सगल्यांच्या नांवान आज आमी दिनवासतना तुका आमचे मागणे बासायता. आमी खुशाल जाता आमचे फिरगोचेंतले यादनीक पूत खास करून मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवन आमी सोमेस्त ह्या आस्काऱ्याक विनोवंक आज आसात. तर फादर नायचल, फादर रोमियो, फादर लॉरेन्स, फादर ऑर्लान, फादर जुझै, फादर नेल्सन, फादर विदिता साव, फादर फ्रांस्कीन, फादर कामील, फादर जॉनथन आनी फादर एरन तुमकांय पळोवन आमी खुशाल आनी तुमच्या वावराचेरूय आमी सगोट आशिर्वाद मागता आनी तुमकांय बरें आवडटा. गांवच्यो मात्री भयणी थोडीच आसात तर तांकांय पळोवन आमी खुशाल. आज तांचे संस्थेचो थोडे जायते जाणां होली फॅमिली संस्थेंत आसात तांची आज परब. तो तांकांय आमी परब आवडयता आनी तांकां बरें आवडे सांगता. प्रितीच्यानो आज जरी आमी आयोजन केलां व ह्या दिसांनी जें कितें आमचे फिरगोचेंत आमी समारंभाचें आयोजन करता तो तुमच्या सहकाराक लागून. कालच्या दिसा जर आमी उगडास केला आज दोनूच उतरांनी म्हणटा सगल्या खातीर वेगवेगळे तरेन तुमी सहकार दिलो सेवा केली आनी देखूनच आज ही परब आमी समारंभाक पावली. नांव घेनासतना सगल्यांचे उपकार आठयता दिनवासता आनी तुमच्या ह्या त्यागांनी आनी मोगान केल्ल्या सेवे खातीर तुमकां दिनवासतान देवाचो आशिर्वाद मागता. आतां आनीक दुसरो प्रोग्राम आमी सांगचो ना. आमचे फिरगोज पोत्र जापेचेर आयिल्लो आसा आनी कालच्या दिसा आमी बारीकसाणीन तो सांगला म्हणटच ताचेर पळोवचें आनी ह्या सातोड्यांचे कार्यावळी आसात तातूंत तुमी भाग घेवचो. आज पुरसांवाक आमी फकत कॉन्फराद आसा तेच वेतेले जावं दादले वस्तोरी कॉन्फराद आसात तांणी ह्या पुरसांवांत वांटो घेवचो आनी यादनीक भाव ह्या पुरसांवांत वांटो घेतले. त्या उपरांत आमी हांगासर येवन आमची मोगाची खुणां कशी पयसूच जावन नमस्कार करून भागवंत इस्तेवाक नमान करून तशें एकामेकाक खुशालकाय वांटून वेतेल्यो. बाबा भयणानो 5 मिनटांनी जी वस्त करूं येता जेन्ना मांडावळ आसता आनी तीच कसली मांडावळ आमी 10 मिनटां अर्दें वर लायता तर उपकार मागता आमी वेतेलीं तर घराच वेतेलीं जेवणा खातीर एकामेकाच्या खुशालकायेंत वांटो घेवंक. तर थोडो वेळ हांगासर एकामेकाचो हुस्को धरून बरे तरेन मांडावळीन वांटो घेवचो. आयचे दिसा खेरीतपणीचे घराबेतू केस आसात जायतीं जाणांच्या घरांतलीं मोगाचीं अंतरलेलीं आमची फिरगोचेंतलीं तांचोय आमी उगडास करता. तशेंच जे परदेसांत आसात जावं तारवटी आसात पयस पयस आपली वस्ती करतात आमचे फिरगोचेंतले त्या बाबा भयणांचोय आमी उगडास करता
आनी सगल्यांक एक खुशाल बरीत परब आवडटा. उबी रावया. मोगाच्या भावणीनो निमाणो आशिर्वाद दिवच्या आदी सगल्या आमच्या याज्ञीक भावांच्या नांवान आनी तुमच्या नांवान आमच्या पादविकाराक फादर जॉन दिनीज, आमचो पातकूर फादर रॉबलन, तांकांय आमचे दिनवास आमची पोरबी ह्या दिसांनी सगळी मानदावड करून तांणी जायतो भार घेतला. हे पोरबेची तांकांय आमी शाबासकी दिता आनी देवाचो आशिर्वाद तांच्या वावराचेर आमी मागता. कितले आमचे याज्ञीक भाव ह्या गांवचे, तुमच्या गांवचे फिरगोजेचे जायते याज्ञीक. इट इज सच अ जॉय टू सी सो मेनी ऑफ देम. म्हणटकच ह्या आमच्या याज्ञीक भावांक पळोवन तुमच्या गोराव्यांनी हे फिरगोजेन आनिकूय जायतीं आपोवणी येवची हो म्हजो आवडो. लेट अस नॉट गिव अप. आदल्या काळार आदल्या वर्सांनी ह्या गांवान कितली आपोवणी याज्ञीकपणाक दिल्यांत. आतांय तुमच्या गोराब्यांनी तुमच्या बऱ्या जिविता उदेशी, देखी उदेशी जायत्या तुमच्या भुरग्यांनी याज्ञीकपणाच्या जिविताक, मोठवाशी जिविताक वेंग मारूंक असले आमचे मागणे भागिवंत इस्तेवाक आमी करुया. देवाचो आशिर्वाद आमचेर आमी घेवया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. भागिवंत इस्तेवाचे पोरबे दिसा ताची मोहिमा आनी संतोष देवातान येता म्हूण आमी ओळखून घेता. तर तोच देव तुमकां सदांच आपल्या आशिर्वादान भरूं. आमेन. पवित्र कुटुंबाची आनी भागिवंत इस्तेवाच्या मागण्यान आनी विणवणेन सोर वायटांतली तुमी सुटों. तांची देख घेवन आमी खरेपणी जेजूचो पाटलाव करूंक पावूं आनी देवाच्या आनी पेल्याचे चाकरेक तुमचें काळीज आनी मोन लावंक तुमकां गोठाय मेळूं. आमेन. सर्गींच्या वैभवाक आपलीं भुरगीं पावल्यान देखून देवाची पवित्र सभा देवाक आर्गां दिता. आमी एक दीस पवित्र कुटुंबा आनी भागिवंत इस्तेवा बरोबर सासणाच्या घरांत आमी पावूं. आमेन. आनी सर्व पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवं आनी तुमचे सोवे सद्दां आसूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी ताचेच शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सगळीं आमी एकठांय जावया, शांतीच देवाची मोजूती बापाक वाखाणुया. सगळीं आमी एकठांय जावया, शांतीच देवाची मोजूती बापाक वाखाणुया. Sorgukto zalo, Esteban deklo, Munshacha buta, Gane polelo, Devacha usvia, Upo aslolo, Devacha usvia, Upo aslolo, Sogli ami, Ektai zavia, Santis devanci mozuti, Bapak wakanuya. Sogli ami ektai zavia, Santis devanci mozuti, Bapak wakanuya. Dusmana galsa, Rakshi zuglaglo, Istivang tani, Shara by velo, Fatrani malo,
जीव काढलो सगळी आम्ही एकठांय जाऊया शांतीच देवाची मोजोती बाप्पाक वाकावूया सगळी आम्ही एकठांय जाऊया शांतीच देवाची मोजोती बाप्पाक वाकावूया Dili manise volyan montalo Bugos tu sumia ogun yaudato Tu shatan Jesu que ot pomoso Tu shatan Jesu que ot pomoso Sogli ami ektai zauya Santis devanci mozoti Bappak wakahanuya Sogli ami ektai zauya Santis devanci mozoti Bappak wakahanuya Rokta sakshatso to salo poiro Sorgatso munto mukut moimetso Zorun sang Paulo kubur sorgitso Zorun sang Paulo kubur sorgitso Sogli ami ektai zauya Santis devaci mozoti Bappak wakahanuya Sogli ami ektai zauya Santis devaci mozoti Bappak wakahanuya